गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड एमपीडीच्या एक्सपांशन प्रकल्पाचेर 22 मार्चाक लोकां खातीर पर्यावरण सुनावणी घेवपाचो आसा. मुरगांवचे कन्सर्न सिटीजन फोरमान सुनावणेक शक्ती प्रदर्शनाची तयारी केल्या. कोशाच्या प्रदर्शनाचेर तांच्यो हरकती आनी प्रस्ताव दोनूय ह्या सुनावणेक ते मांडले म्हूण फोरमाचो अध्यक्ष सांगता. मुरगांवचो नगराध्यक्षय आसतलो. Be opposing and we will be also proposing the suggestions we will be giving and also we will in the same country. First of all, there should not be any pollution. We are not, that issue is not negotiable. There should not be any pollution and we have no problem with the bring under the condition that absolutely there is no pollution and it should be under covered operation. This is a very, what I would say, golden opportunity. We can all sit on armchairs and complain about pollution, coal pollution, etc. But if you do not come and be present and express your views at the appropriate time, all that will just nothing. It will have no impact at all. So what I would call upon the citizens of Vasco is to come in large numbers and to also, if possible, study the EIA reports which have been prepared by the project proponents. मुरगांवकारांक कोळशाचे प्रदूषण सध्या बरेच त्रास करता. नगराध्यक्षूय सुनावणेक आसतलो. 24 तारखेक आनी 27 तारखेक हे 3 दीस कोलाक लागून पब्लीक हियरींग आसा आनी एज अ फर्स्ट सिटीजन म्हाका ती मिटींग वचपाकूच जाय. कित्याक वास्कोचें कितें बरें आनी वायट जाता पळय तें आमचेच अंडर आसता. आमीच ते लोकांक हेल्प करपाक जाय आनी हांगा जो कोल जो जाता तो खरोखरच वास्कोकारांक खूब इफेक्टीव आसा. खूब त्रास जाता आनी हेचेर कितें तरी आमकां एक्शन घेवपाकूच जाय. की लास्ट कावंसील मिटींगेन सुद्दां आमी एक्शन रेजोल्युशन घेतलेलें की तें स्टॉप करपाचें. म्हणून खंय तरी हांव न्हू कित्याक लागून इलेक्शन जालें, लागीं पावलें इलेक्शन जालें आनी तेचेर अजून कांय तरी आउटकम अजून आमकां येवंक ना. कलेक्टरा पासून आमी ऑलरेडी लॅटर बिटर केलेलें आहा. तरी सुद्दां ह्या 20 तारखेक 24 तारखेक आनी 27 तारखेक हांव एज अ प्रथम नागरीक हांव थंय आसतलो आनी आय अपोज फॉर द कोल. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. म्हापशा नगरपालिकेन अतिक्रमण हटाव मोहीम चालू केल्या. म्हापशा इंटरस्टेट बसी रावता थंयचे बेकायदेशीर गाडे पालिकेन उखल्ले. पानवाले, भेळपुरीवाले आनी ऑमलेट पाववाल्यांक थंयच्यान हालयल्यात. तांचे कडेन खंय लायसन्स ना. मोहीम चालूच उरतली म्हणून नगरपालिकेचो मार्केट इन्स्पेक्टर सांगता. आमी गाडी लायले, गाडी लायलेले चहाचे, परत तुका मामलेट आनी उदकाचे काडल्या. 7 जाण आसले, भेळपुरी आसलेले तांकांय दवरले, म्हणजे थोडे घातल्या आनी उदकाचे बाटले बॉटल सायटी घातले तांकांय काडल्या. पानवालो एक आसलेलो ताकाय काडल्या आनी आतां आमी परत तुका फाल्यांच्यान तुका कोणाक आनी कसो म्हणून दिवपाचे. लायसन्स एक दोगांक आहा पूण अशें तें रनींग म्हणजे भोंवपाचें लायसन्स. फिक्स सेशन नीट ड्रायव्ह चालूच आसतली. हय चालू आसतली. घेऊ एक ब्रेक.